घेऊन सच्चे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. देवाचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां जण एकल्याक म्हणटागी नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 25 आनी 26 आज उतार म्हणटागी सर्वीस पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सर्वेस पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी प्रत्येक तरां तुजी दया करूं. आज आमची दया करतलो जेजू आमच्या सांगात हजर आसा. कित्याक तो दयाळ आनी काकुदा जावन आसा. परतूर म्हणटा पळय सर्वेस पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको. हांगा पळया एक्सोडस चॅप्टर 34 वर्स 29 एक घडी आमी वाचचे ह्या वेळार. मोइचे सोल्ल्या शासनाचो फळयो हाती घेवन सिनाय पर्वता वयलो सकला देंवताना सर्वेस्पराकडे उलयिल्ले वरवीं सर्वेस्पराकडे उलयल्ल्या द्वारी ताच्या मुखामळाची कात परजळटली. सर्वेस्पराकडे उलयल्ल्या द्वारी ताच्या मुखामळाची कात परजळटली. पळया सर्वेस्परा लेगीत मोइचे 40 दीस आनी रात सिनाय पर्वत रावलो. सकला येता आसतना सर्वेस्परा लागीं उलयल्ल्या द्वारी मोइचेची कात परजळटली. त्या खातीर हर एक मागण्याचो एक वर्ड सांगता साम 34:5 तुजे मुखामळ परजळटले. तुजे मुखार कोणाचेर नदर लायल्या वेळा सडवंदाराचेर जीवदाताराचेर आमच्या आश्रयाचेर आमच्या रसनाराचेर केदाळ आमी दिश्ट लायता आमचे मुखामळ शायन मारता परजळटा. म्हणल्यार भितरल्यान ती कुशालकाय उपजोवन येते रावता. आमचे मुखामळ केदींच खंतीन पडना. पण हान्नाच्या जिवितांत हान्ना चॅप्टर 1 वर्स थंय 11ची वळी म्हणटागी तिचे मुखामळ केदींच भावाना जाले कित्याक तिचे मुखामळ हर एक दिसा परजळटाले. कित्याक 18 वर्स पळय एक फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 1 वर्स 18 तिणें सगळे आपले काळीज देवा मुखार उक्ते केले आनी रडोंक लागले. सगळे तिणें खंत बेजाराय जेजूच्या देवाच्या हातान तिणें समर्पित केले. आयकूया. तिणें जाप दिली तुझ्या दोळ्या मुखार तुजे साकारणीक दया लाभूं. उपरांत ती थंयशी गेली. ती जेवली आनी पियेली आनी तिचे मुखामळ फुडें केदींच खंती बरी जावना.
कित्याक देवा मुखार ती उबे रावली. मोयशे 40 दीस 40 रात देवा सांगात आसल्या वेळार देवा सांगात आसल्या द्वारी मोयशेची कात परत जळूंक लागली. परतून आमी थंयचे एक्सोडस चॅप्टर 34 वर्स 29 इकडे वाचया परत इकडे. मोयशे सल्ल्या शासनाचो फळयो हाती घेवन सिनाई पर्वता वयलो सकला देंवतना सर्वेस्परा कडेन उलयल्ले वरवीं ताच्या मुखामळाची कात परजळटली म्हूण तो नेणा आसलो. आरोनान आणि सकड इस्रायलितांनी मोयशेच्या मुखामळाची कात परजळटली ते पळयले आनी ताचे लागीं वसूंक तांकां भिरांत दिसली. तसली एक सकत ताच्या मुखामळाचे दिसताली. म्हणजे मगाचे न्हू पळय सांगाता म्हणून म्हणया सोदून आसा. सो तुवें समकाल्ली ती वाट म्हणून आज सोम्यान समकाल्ल्या त्या वाटेर आज आमी समकोवया. ताच्या मोगा लागीं आमी एक जावया. ताचे थंय आमी आसरो घेवया आनी सांगाता म्हणून म्हणया वेळार तुवें समकाल्ली वाट चलोंक आशेता जिणयेच्या दिसांनी रात सोदून आसा. तुवें समकाल्ली ती वाट चलोंक आशेता जिणयेच्या दिसांनी रात तुवें सोम्या जिविताक वाट तुजेर पाती येतल्यान सैताचें मेट तुवें सोम्या जिविताक वाट तुजेर पातेल्यान सैताचें तुवें सोम्या जिविताक वाट तुजेर पातेल्यान सैताचें अंधकारान भरल्या या भुंयतळान बापा तांव देवून आयलो. अंधकारान भरलेल्या या भुंयतळान बापा तांव देवून आयलो. परजेच्या काळजांनी वय सोम्या तुका आमी अर्घा दिता. सोदून आसा तुवें समकाल्ली ती वाट चलोंक आशेता जिणयेच्या दिसांनी रात सोदून आसा तुवें समकाल्ली वाट चलोंक आशेता जिणयेच्या दिसांनी रात तुवें सोम्या जिविताक वाट तुजे पातेल्यान सैताचें तुवें सोम्या जिविताक वाट तुजे पातेल्यान सैताचें हालेलुया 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 वैवश्य पिरोळ हालेलुया. महिमा तुका वाकड सगळ्या मेगडी आमचे दोळे धांपया. सगळ्या आमी स्तुती करया. सकाळीच्या वेळार ताका आमी वाकणया. ताका आमी दिनवास तो आमचो आदार तो आमचो आसरो जावन आसा. तो आमचे सर्वस्व जावन आसा. तुका आराधन तुका बापा महिमा तुका बापा वाकणी तुका बापा वापूर बायचो दीस दिल्ल्याक तुका आमी स्तुती करता बापा. सोम्या तुका आमी वंदिता. सोम्या तुका आमी स्तुती करता. तू आमचो आदार जावन आसाय. तू आमचो आसरो जावन आसाय. तू आमचो सोडवंत जीवदाता जावन आसाय. पवित्र आत्म्या तू आमचो भुसवंत जावन आसाय. आमकां वाट दाखयनार तू जावन आसाय. हालेलुया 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 वी वर्शिप यू लॉर्ड. एक घडी आमी शांत रावया. सकाळीच्या वेळार आमचे काळीज सोम्याच्या हातान दिवया. आमचो आत्मो आमची चिंता आमचे कुडीचे विश्वे सोम्याच्या हातान समर्पित करया. सोम्या तुज्या आत्म्यान आमकां भर वायट तातून आमकां निवार. सोम्या तुज्या मोगाचे सगळो अनुभव करूंक ह्या सकाळीच्या वेळार म्हजें काळीज म्हजें मौन म्हजें जिवीत उक्तें कर. सोम्या ह्या सकाळीच्या वेळार तुजो ताळो आयकूंक म्हाका कृपा लाभय. सकत लाभय. उलय सोम्या म्हज्या लागीं उलय सोम्या. आयच्या दिसा उलय सोम्या. तुज्या मोगान म्हाका एक कर सोम्या.
आमेन. म्हणजे मगाच्या या सकाळीच्या वेळा बापूरबाईची टेस्टिमनी ऐकूया. म्हज्या नातवाक 3.5 वर्सां जाली, तो उलयनासलो. तशें हांवें दिवान मार्शी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिल्लें, तें हांव रिपीट करनच आसलें. तशें आतां म्हजो नातू उलयता. हो उपकार केल्ल्या देवाक हांव आर्गां दितां. तशेंच दिवान मार्शी ग्रुपाक बरी भलायकी मागता, सदांच तांचे बसत मागता. हांव स्मिता सावंतवाडीसून उलयतां. म्हाज्या घोवाक 2 वर्सां लॉकडावनान काम नासलें. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन वर्ड ऑफ गॉड मागलें आनी तेणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांवें रिपीट करूं नासलें आनी म्हाज्या घोवाक आतां काम मेवलें. तो बरे भाशेन आतां भायर आपल्या कामाक बोटीर गेला आनी काम करून बरे भाशेन येयला म्हणून ब्रदर प्रकाशाक आनी तेज्या टिमीक देव बरें करूं म्हणून मागता. म्हजी दुसरी टेस्टमनी म्हाजे तकली खूब दुखताली. म्हाका CT स्कॅन करूंक सांगलेलें. म्हाजो रिपोर्ट बरो येवनी म्हणून ब्रदर प्रकाशा कडेन मागलें आनी म्हाजो रिपोर्ट नॉर्मल येयलो म्हणून ब्रदर प्रकाश तेज्या टिमीक देव बरें करूं म्हणून मागता. तिसरी म्हजी साक्षीदान आसा. म्हज्या भुरग्यांक ताळेन दूख आसली आनी म्हजी बरी भुरगीं नासली. आतां बरी आसा म्हणून ब्रदर प्रकाशाक आनी तेज्या टिमाक देव बरें करूं म्हणून मागता. 5 भासोणी ह्या वेळा जण एकली आमी उसारया आनी हांगा जे कितें पोस्टरार घाला भोव आपुर्बान वाचया, सांगाता म्हणून वाचया आनी सुमेची सकत सुमेची दैवी कृपा आमी जण एकले अनुभव करया आनी म्हणया. Psalm chapter 55 verse 22. तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदीस दंडोळूंक दिवचो ना. Isaiah chapter 26 verse 4. सर्वेस्पराचे सदांच विश्वास दवर, कित्याक सर्वेस्पर एक सासणी खडाप. Psalm chapter 37 verse 4. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद, तुझे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितलो. Ezekiel chapter 36 verse 27. म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो, तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलाशे करतलो आनी म्हजो आज्ञा तुमी पाळीशे करतलो. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आपुर्बायेन ऐकूया. इस्रायलांतल्यान उलयता. पयल्यान पयले तन्या देवाक हांव काळजांतान आर्गां दितां. ही म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा. म्हज्या भावाक इस्रायल येवंक बरी विजा मेळोवंक हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी ताणें आमकां देवाचें उतार Isaiah 45:2 आनी Isaiah 45:3 आमकां दिलें. आमी कुटुंबा समेत सदांच रिपीट करता रावले आनी खंयचे आडखळ नासतना तो बऱ्या तरान इस्रायल येवन पावलो. येदे व्हड उपकार केला धन्य देवाक हांव काळजांतान आर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक बरे भलायकी दिवन दी आनी तांच्या मिसा कामाक बरी मुंदरून व्हरूंक देव बरी कृपा दिवन दी म्हणून मागता. आर्गां दिसू. होगलाप जेजू, स्तुती जेजू. हांव दुबयतान उलयतां. हांव म्हजे दुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजे 2 years and 6 months ताका लास्ट फ्रायडे जोर ताप सुरू जावन हांव ताचो थ्रोट एक्झामिनेशन करतना ताच्या थ्रोटा भितर ल्हानशे सोर्स पडले. हांवें ते सोर थ्रोट म्हणून चिंतलें. मागीर डॉक्टराडे गेलें. ताप ताचो देविनातलो. हाय ग्रेड फिवर आसतालें ताका 39.3 39.4 तशें. मागीर डॉक्टरान चॅक करून वखदांनी बरोवन दिली. एंटीबायोटिक्स दिवनात, ती दिना म्हणाली. मागीर सांजेर घरा पावतना ताच्या हाताक आनी पांयाक रॅश येवंक सुरू जाले. राती जाताना ते रॅशेस हर्ट जाले. तेन्ना म्हाका कळ्ळें हें हँड फूट अँड माउथ डिजीज ताका सुरू जाला. माउथा भितरी ताचे सोर्स जाल्यात म्हणून. काही एक खावंक खायनातलें, पियेनातलें. काली एक गोट उदक पियेतना ताका जीव रेडोवंक येतालें तितले ताका फटाफट जाताली. राती जाताना ताका न्हीद पडोना. मस्त कोरोस जाले. सगळी रात ताका आयस घालन, कॅलमाइन लोशन घालन मस्त सफर जालें ते फ्रायडे. ऍक्च्युली ही डिजीज तुका 3 to 5 days म्हणसर जाता आनी पोड सडत जावन येतात. बट म्हणजे मम्मी डॅडीन ती मँगलोर बेस्ड आसात. मम्मी डॅडीन कंटिन्युअस वर्ड ऑफ गॉड सांगले. ब्रदर प्रकाशान दिले वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअस तांणी सांगून आसली आनी दुसरे दिसा ते सॅटर्डे ते एकदम बरें जाले. ताचे तोंडाचे पोडी उणें जावंक सुरू जाले. ताणें खावंक सुरू केलें आनी ताका कोरोजी मस्त उणें जाली. संडे भितर तें कंप्लिटली गूण जालें, कंप्लिटली हील जालें
काही एक कोरोस ताकाना तोंडा भितर पोड आनी पुरा गायब जाले आनी ताणें खावंक जेवंक पियोंक आनी परत सुरू केलें. आता ते नॉर्मल आसा. इतले व्हडले अजाप केल्या आमच्या जेजू क्रिस्ताक हांव काळजांत हांव नर्गां दितां. थँक यू जीजस, थँक यू जीजस, थँक यू जीजस. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमाकी हांव म्हज्या काळजांत हांव अर्गां दितां. तांचे पासत हांव सदां नीत मागतां. थँक यू. म्हज्या मगाचेनू ह्या सकाळीच्या वेळार मोठ्या रितीन आमी नियाळ करया. हर एक वेळा आमी नियाळ करना साम चॅप्टर 119 वर्स 68 पळया. तूं बरो आनी बरें ते तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. कित्याक तूं बरो हर एक दिसा बरें ते तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. तुजे कायदे प्रमाणे चलोवंक, आस उपदेश पाळूंक म्हाका स्कुरपा बोळ सकत लाभय. कित्याक तूं बरो, कित्याक बरो देव हर एक दिसा जिवितान बरें करता. म्हज्या मगाचे न्हू जावं फुरो थोड्या फावटी विंगड तुजें बरेंपण आमच्या जिवितान घडोवन आसा. जावं फुरो आज आमी खंयच्या एक मरेकार पिड्या खातीर मागता जाल्यार जावं फुरो मोतीचें समाधान जेजून लाभयला. जावं फुरो आज थोडी मागली वस्तू आमकां मेळोंक ना. जावं फुरो आमची भुरगीं जाणवायन भरल्यात. विंगड रितीचे विंगड कितें ना कितें बरेंपण आमच्या जिवितान दिसान दीस घडोवन आसा. कित्याक साम चॅप्टर 9 वर्स 18 आपुरबायन त्या सुवातेर आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 9 वर्स 18 पळय घडीभर आमी. कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसरना. हर एक वेळार आमी आमच्या मागण्याच्या आमी गरजेवंत जावन आसता. आमकां विंगडची गरज आसा जावं फुरो कांय गरज ना जाल्यार आमी मागता. कित्याक सोम्या आमकां पवित्र आत्म्यान बोर, तुज्या देण्यान बोर, तुज्या फळान बोर, तुज्या कृपेन बोर, तुज्या सक्तेन बोर. कित्याक आमी गरजेवंत जावं आसा. कित्याक उतार परतून वाचचें आमी. कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसरना. मुखार दुबल्या धाकट्यांचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावंसो. आमचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावंसोच ना म्हज्या मोगाची न्हू. कित्याक म्हळ्यार पळय परतून हांव थंय श्रद्धाक मेशक अबेदनेगो डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 21, 22, 23 तशेंच दानी प्रत्येक तरां पळय तोबीताचें जिवीत पळय. तोबीताचो बरोसो निरार्थक जावंकूच ना. तोबीत चॅप्टर 4 वर्स 21 घडी वाचचे आमी. तोबीत चॅप्टर 4 वर्स 21 थंय तोबीत आपल्या पुताक तोबी आसा बो आपुरबायन एक उतार सांगता पळय तें. म्हज्या पुता आमी दुबळी जाल्या म्हूण भियेनाका. म्हज्या पुता आमी दुबळी जाल्या म्हूण भियेनाका. तूं देवाच्या भिरांतीन चलशी जाल्यार सर जिन्साच्या पदकांतून पयस सरशी जाल्यार आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाक मानवाता ते करशी जाल्यार तूं ते करशी जाल्यार तुका व्हड ग्रेस काय मेळटली. व्हड ग्रेस काय पळय म्हज्या मोचनो. आज ग्रेस काय जावं फुरो आमकां पयशांची जावं फुरो घर जायचे, बंगलो जायचे, बरें काम जायचे, इवन युरोप वचचे आनी खंय वचचे, जायते आमचे पळय सोपान चिन्ह आसूं बरें आमी मागया बरें आनी देवाक जाय जाल्यार डेफिनेटली आमकां त्या सुवातेर पावयतलो. ताच्यान की व्हडली ग्रेस काय मागूंक जाय. सोम्या तुज्या मोगान तावन म्हाका कितेंच वेगळो जावंक दिनाका. सोम्या तुज्या मोगा ते म्हाका एक कन्न दवर. सोम्या तुज्या आत्म्यान म्हाका बोर. सोम्या तुज्या मोगान म्हजें काळीज लासून दी. सोम्या तुज्या मोगा ते म्हजें काळीज जळोवन दी. कित्याक म्हज्या मोगाचें वर्ते जावन आसा आयच्या दिसा. कित्याक म्हळ्यार आमी देवाच्या मोगांत एक जावन रावंक जाय. कित्याक म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 35 आमकां कोण देवाच्या मोगांतल्यान मेकळे करता. त्या खातीर एक व्यक्ती देवा तें आसा जाल्यार पूर्ण की देवळे कश्ट येवन अडकळ येवन स्तेपनां पळया फातरायत आसतना एकी फातर ताका लागल्या बरी ना. तो पवित्र आत्म्यान भरोवन सर्गा दिश्ट करता आसतना बापाच्या उजव्या जेजूक ताणें पळयलें. तसली सकत ताणें अनुभव करून घेतली. तसली पदवी ताणें अनुभव करून घेतली. म्हज्या मोगाच्या फाटल्या दिसा सुमार एक 72 इयर्साची एक भयण म्हणटाली ब्रदर म्हजे सांगता कोणी ना जाल्यार म्हजे सांगता देव आसा ब्रदर. हांव बापूर कुशालपणी आसा. सकाळी देवाचें चित्र वाचता, दनपाराचें नियाळटा, सांजेची वाचता. हांव देवाचें चित्र मग्न जावन गेलो. म्हाका कांयच फरक पडना ब्रदर म्हाका खंयचें टेंशन ना. फाटल्या दिसांनी म्हाका जायते वर्सां पयलीं कॅन्सर आसलें. पोरच्या दिसा परतून सुमार 15 दिसां पयलीं कितें लागल्या बरी जालें आनी परतून सुद्दां टेस्ट केलें. टेस्ट करतना एक बरो भावार्थ म्हजो इतलें म्हळ्यार देव म्हज्या पक्षा आसा. हांव हॅप्पी. डॉक्टर म्हणटा की तुका कितें गांठ आसल्या बरें परतून बगता आसा, तुका बेजार जायना गे, भिरांत दिसना सर नो. कित्याक म्हळ्यार 72 वर्सां देवान म्हाका बापूर बायन दवरला. हांव खंयच्याय वस्तू भियाना.
हांव त्या सुम्या थंय खुशाल आसा, म्हजे मुस्कार पळोवन म्हजे मुखामळ पळोवन ती इतले खुशाल जाली गे. गड कित्याक म्हळ्यार तुज्या मुखामळ परजळ दिसता आसा. वडोर हांवें सांगलें मोयशे सिनाय पर्वत सकयल देंवून येता आसतना मोयशेची कात परजळटाली, शायन मारताली. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू स्तेपन तशेंच जेन्ना फातरयता आसतना तर कांयच कळना जालें, कित्याक तसली सगळे पवित्रात्मेची पदवी ताचेर देवून आसली. त्या खुशालकायेन त्या संतोषकायेन तो बरो नासलो. ही भयण म्हणा लागली सगळे टेस्ट केले, रिपोर्ट आयलो थोड्या दिसांनी, रिपोर्टी कांयच ना. तेजे पयलें म्हाका कळीत आसलें म्हाका आसचें ना म्हणून. तितलो तिजो स्ट्रॉंग फेथ म्हज्या मोगाचें न्हू तो भावार्थ आज म्हजे थंय आनी तुमच्या जिवितान आसूंक जाय. खंडीत जावन भावार्थान आमी अद्भुतां जें पळोवंक घेवयात. भावार्थाद्वारे हे कश्टाक सगळे पयस करयात. आज त्या सुमयेचेर दवरल्या भावार्थाद्वारे सगळे सिट्युएशन आमी हँडल करून वचूंक जाता. त्या सुमयेचेर दवरल्या अखंड भावार्थाद्वारे तुमच्या घरांत उसांबळी जावं दी, अडकळी येवं दी, दुबळिकाय येवं दी, अस्कतकाय येवं दी, असमाधान येवं दी, घोव बायलां मदें आदलन पडचे सिट्युएशन संदर्भ येवं दी जाल्यार देव तुमच्या पक्षाक आसा. रोमन्स चॅप्टर 8:31 बो अपूर्व नियाळ करया. कित्याक म्हळ्यार अनुभव करा तुमच्या हर एक गणितांत, हर एक संकश्टाचो अनुभव करा, हर एक सिट्युएशनांत अनुभव करा. देव म्हज्या पक्षाक आसा. वाचया घडी बरं आमी इतले सकट आमच्या दोळ्या हुजीर आसतना आनीक आमी कितें म्हूण येता. जर देव आमच्या पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. आमचे विरोध रावंक शकता. एक घडी चिंतून पळया, देवच आमच्या पक्षान आसा. सर्ग आनी संवसार रचलो देव, आज तुका आनी म्हाका रचलो देव आमच्या पक्षान आसा जाल्यार कोण आमच्या विरोध रावंक जाता. कोणाचेर आमचे विरोध रावंक जायना. त्या खातीर परतून पळय साम चॅप्टर 106:1 पळय हाल्लेलुया सर्वेस्पर अर्घा दिया कित्याक तो बरो ताचो विस्वासी मोग सासना थकता. कित्याक तो बरो ताचो विस्वासी मोग सासना थकता. म्हज्या मोगाचें साम चॅप्टर 86:5 एक पळय आमी सुमया तूं दयाळांनी बोगसूंक तयार. सुमया तूं दयाळांनी बोगसूंक तयार. तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग. तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग जावन आसा. हर एका घडी देव आमचो मोग करता. एक घडी भर आमच्या दोळ्यांत आंबया म्हज्या मोगाचें न्हू जाता जाल्यार आमचो हात आमच्या काळजा दवरिना सगळें सिट्युएशन सुमयेचें तें सरेंडर कर मागया. सुमया तुज्या वर्त्या मोगान आज म्हाका बोर सगळ्या सिट्युएशनांत समस्येंतल्यान म्हाका सुटका लाभय. आशिर्वाद म्हज्या जिवितां वळोवन दी. सगळ्या उण्यापणांतून अस्कत करता म्हाका सुटका लाभय. सुमया आज मागता हांव जेजू. कितल्या लोकांनी आमचेले माग म्हणला, कितल्या बावड्यांक पेटिशनां धाडलात, कितल्या लोकांनी हांगा पेटिशनां घालात आनी कितले फोन करून सांगला जाणकाराच्यो गरजो आमी तुज्या मुखार उबारता. सुमया जेजू आज आमी मागता विशेष रितीन आज ICUंत आसल्या, वेंटिलेटर आसता, मरणाचे तणेर आसता, लास्ट स्टेजीर आसल्या मात्र न्ही प्रत्येक तरान आज कितल्या भुरग्यांची एग्जामी आसा ह्या भुरग्यांक आमी तुज्या मुखार उबारता. मागता सुमया विशेष रितीन आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, काम नासतना करगून आयच्या दिसा म्हणी काम मेळात गी म्हूण राखून रावल्या ह्या तुज्या भाव भयणीची काकूत कर. दनया तांचो दीस पडतो ग्रास तांकां फावो कर. मागता सुमया आज कोणाची डिलिव्हरीची डेट आसा, कोणाकी पयणार वचूंक आसा, कोणाक खंयचे टेस्ट आसा, हे सगळें तुज्या आतां सरेंडर करता. तुजी कृपा, तुजी सकल, तुजी पदवी जण एकल्याचेर देंवून दी. आयचो दीस आमचो नंदन जाल्लो, आशिर्वाद जाल्लो, बेसवानी भरलो जावं दी. मात्र न्ही येता वेताना सगळ्या अवघडांत अनाहुतांत आमकां राखून व्हर म्हणून तुजेले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर विशेष कॉलनी जावन आसा मार्चाच्या 30 तारखेर सेंट तेरेजा चर्च नॉटिंगहम सांजेर 9 वरां पर्यंत त्या एकामेका म्हाका सांगा आनी येया. 30 आनी 1 तारीख मार्चाची सेंट बेनेडिक्ट RC चर्च मँचेस्टर सांजे 9 वरां पर्यंत. एप्रिलाच्या 1 तारखेर 5 प्रेशस वूड चर्च स्टोन ब्रिज त्या सुवातेर दनपार 2 ते 5 वरां पर्यंत. मागीर परत एप्रिलाच्या 11 रिट्रीट 2 तारखेर एप्रिलाच्या आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च ग्रीनफील्ड त्या सुवातेर सांजे 3:30 ते 7:30 भुरग्यांक तरणाट्यांक पिडेस्त विशेष मागण्या आसा. येया आनी सुमयेचे दैवीक सक्तेचो आमी जण एकले अनुभव करया. तशेंच प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सुवातेर आमच्या होली लँड टूर आमच्या फिरगजगारा करता आसतना 21 मे
टू 31 मे. थोडी सिटी आसात 8828470640 ह्या व्हॉट्सअप नंबरार तुमी कॉन्टॅक्ट करात. म्हज्या मोगाच्या 3 म्हयन्याच्या रिट्रीटाच्या आमी अनाउन्समेंट हांगा दवरतले. एप्रिलाच्या 28, 29, 30 इनर हिलिंग रिट्रीट जावन आसा. मेच्या 26, 27, 28 कपल्स रिट्रीट जावन आसा. तशेंच जून 23, 24, 25 सिनियर सिटीजनशीप रिट्रीट जावन आसा. दया करून ह्या नंबराक तुमी कॉन्टॅक्ट करा आनी प्रत्येक तरान जाता तितली बाबणी ह्या रितीन तुमी भाग घेया. आनी परत हर एक वेळा मागीर आमी एकामेकातीर समेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव मेल्विन. हांव म्हज्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. इल्ले दिसा पयलें म्हज्या पुताक हुशार नासलें. ताप आनी कोंकली आशिल्ली आनी 2-3 पुटी वखद हाडल्यारय हुशार जावं नासलें. मागीर परतून डॉक्टरा कडेन वचून हें करतना तांणी एक्सरे काडिचें म्हणून सांगलें. एक्सरे काडून पळोवन म्हणलो की कापो आनी पुरो लांगसान घट जाला आनी एडमिशन करीचें म्हणून सांगलें. डॉक्टरान सांगलें बरें आमी एडमिशन केलें. मागीर परतून नेक्स्ट दीस डॉक्टरान सांगलें की कापो आनी पुरो लांगसान स्प्रेड जावन निमोनिया जाला म्हणून. जाल्यार हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें आनी वर्ड ऑफ गॉड घेतलें. हांव तशेंच म्हजें कुटुंब तें रिपीट करतेत आसल्या. आतां म्हजो पूत हुशार जावन घरा आयला. इतले व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सुम्या जेजू, ओगलाप तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया. म्हजें नांव प्रतिमा. म्हाका फाटल्या म्हयन्यांत मेन्स्ट्रेशन जायनासतना हांव मस्त कश्टान आशिल्ली. मेन्स्ट्रेशन जायनासतना म्हाका मस्त पोटान दूख आशिल्ली. हांवें 2 दीस वेट केलें. मागीर हांव डॉक्टरा कडेन गेली. डॉक्टरान म्हाका सांगलें ब्लड रिपोर्ट पळयचे मागीर तुका हांव मेडिसीन दिता म्हूण. तशें तिणें म्हाका ब्लड टेस्ट केलें. स्लो आनी फास्ट म्हूण 2 तरांचे ब्लड टेस्ट केल्या उपरांत तिणें म्हाका 10 दिसाची मेडिसीन दिलें. तिणें म्हाका सांगलें मेडिसिनान तिले एफेक्ट जावन तुका पोटान दूख येवंक पुरो म्हणून. तें आनी हें म्हूण 2 म्हाका पोटान दूख मस्त दोसतालें. म्हजी दिसाचीं कामां करूंक जायनासलें. म्हाका रातीक न्हिदूंक जायनासलें आनी सोमाघट्ट खावंक जेवंक जायनासलें. कालें करचें म्हूण कळनासतना म्हाका मस्त मोत टेन्शन जाताली. ब्रदर प्रकाशाचे मॉर्निंगांनी हांव प्रेयर आयकताल्यान रिट्रीट आयकताल्यान तांचे नंबर म्हजे कडेन आशिल्लें. तांच्या ग्रुपाक हांवें मेसेज केली. तांणी सांगलें म्हाका शुअरली तुजे खातीर आमी मागता म्हूण आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करतालीं. थोडे फावटी म्हाका जायनासल्या वेळार हांव बसून नियाळटलीं. अशें जावचे डेटाच्या 20 दिसा उपरांत म्हाका मेन्स्ट्रेशन जालें. हांव म्हज्या धन्य देवाक अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक हांव आभारी जावन आसा. देव बरें करूं. हांव शोभा म्हज्या पुताच्या बऱ्या भलायकेची साक्ष दिवंक आशेतां आनी ही साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावतां. म्हजो पूत 2 वर्सांच्या प्रायेंतावन आस्मा अटॅक जावन केदाळे सीक पडटलो पूण देवान ताका आपूण बरी भलायकी दिल्या. तशेंच आदल्या डिसेंबरान ताचें शुगर लेवल चडलें आनी ताका इन्सुलीन दिवचें पडलें. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन दिलें आनी ताणें आमकां देवाचें उतार दिलें आनी तें उतार आमी सदांच सांगून आसल्या आनी मागून आसल्या. आतां तो बरो जाला आनी ताका इन्सुलिनाची गरज ना. ताची शुगर लेवल नॉर्मल आयलां. येदे व्हड उपकार केल्ल्या आमच्या जिवितांत देवान केल्ल्या येदे व्हड उपकारा खातीर येदे व्हड अजापा खातीर हांव काळजांतान देवाक अर्गां दितां. प्रेज यू जीजस, थँक यू जीजस. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच साबार संगतींनी म्हज्या जिवितांत देवान अजापां केल्यांत देवान केदाळे सोडून घालूं ना. खंयच्याय स्थितीर खंयच्याय वेळार देवान सोडून घालूं ना आनी साबार तरांची अजापां केल्यान त्या खातीर देवाक अर्गां. प्रेज यू जीजस, थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. हालेलुया. प्रेज यू जीजस. हांव म्हाका मेळिल्ल्या उपकाराक जेजू क्रिस्ताक अर्गां दितां आनी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या धुवेक 11th ग्रेड सायन्स एडमिशनाक प्री बोर्ड एग्जामांत सायन्स आनी मॅथ्स सब्जेक्टांत ताणें बरे मार्क्स काडूंक आसले. सायन्सान ताका बरे मार्क्स मेळ्ळे पूण मॅथ्सांत इल्लेशे उणे मार्क्स मेळोन एडमिशन इल्लें कश्टाचें जावन आशिल्लें आनी आमी खातीर आशिल्ल्या. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें रिपीट करनत आशिल्लीं आनी अजाप म्हणल्या भशेन म्हज्या धुवेक ताका
ताका जाय जाल्ल्या स्ट्रिमांत एडमिशन मेळ्ळें. ह्या खातीर हांव जेजूक अर्घां दितां आनी होगलाप दितां. आनी तशेंच ताच्या मुखल्या बोर्ड एग्जामांत ताणें बरें करून शिकून मार्क्स काडच्या खातीर जेजू लागीं मागतां. आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर ग्रुप आनी ताच्या टिमाकी देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्तार आशिर्वादां तांच्या वयर मागता. हालेलुया, प्रेज यू जीसस.